to Ingwa News. The newly constructed toilet block for Rosary Primary School at Fatima Wada under the village of Panchayat Rivona was inaugurated by Honorable Minister Subhas Phal Desai. Sarpanch Vaishali Nayak and Deputy Sarpanch Suraj Nayak were also present at the ceremony, marking a significant step towards improving sanitation facilities for students. प्रपोजल टॉयलेट ब्लॉकाच्यांक पळोवपा आयलो तेन्ना आमकां खरेंच पंचायती तशें आमकां बरें दिसलां की आमची भुरगीं माणकुली भुरगीं ही जी पळय आसा आनी ह्या हायस्कुलान हांव शिकलेलो एज अ एक्स स्टुडंट म्हाका दिसलें की हे टॉयलेटाचो आमचो बरो कंडिशन बरी ना तेन्ना हांवें माननीय मंत्र्या फुडें गेलो आनी एक प्रपोजल घातलो सर अशें अशें आमचे जे पळय प्रायमरी हायस्कूल बाणशे आसा ते मातशें क्रिटिकल कंडिशनान आसा आनी रिपेर करपाक सर म्हणपाक आमी डायरेक्ट रिपेर नाका आमी डायरेक्ट तो नवो बांदया तेच भशेन सराचो सहकार आमकां खूब आसता तेच भशेन आमी तुमची पंच आसा हांगा पंचाचो इनिशिएटीव घेवन बाकीचे डॉक्युमेंट कितें कितें नाशिल्ले ते तेणें जाता तितले बेगीन हे हाडून दिवन काम कंप्लीट केल्लें आसा तेच भशेन आमचो मंत्री तेच भशेन सरपंच आसा आमचे पंचायत बॉडी आसा आमी खंय तरी काम करता तेन्ना हें ते पळयनात इलेक्शनां हांगा कितें जातलें बाबा हांगा आसा तो हांगा मायनॉरिटी आसा हें खंयचें ध्येय आमचो आमदार मंत्री केन्नाच लक्षांत धरना कारण डेव्हलपमेंट म्हणटा डेव्हलपमेंट जावपा जाय आनी लोकांचे सगळ्यांक उपेगाक पडपा जाय तेच भशेन आमचे कमिटीचे सगळे मेंबर आसा तेणी आतांच हांवें तांकां प्रपोजल सांगला की तुमी एनओसी पसून दिया आमचो मंत्री हांगा आसा एनओसी दिया ही जी दिश्टी पडटा स्टेज आसा हांगा स्टेज आनी एक ड्रेसींग रूम आमकां तुमी एनओसी दिले जाल्यार मंत्र्याच्या सहकार्यान आमी थंय कंप्लीट आतां रोखडेंच म्हणना पूण जाता तशे भशेन कंप्लीट करून दिवपाचो प्रयत्न करपाक तेच भशेन आमचो फादर आसा आयज मॅनेजर फादर खंय तरी पयस गेल्ले काय आसा एक्चुली आमचे रोजिता म्हणटाले मॅनेजर ना आमी इनॉग्रेशन मागीर करया पूण म्हाका कितें दिसतालें हांव एक्स स्टुडंट हेचो आनी म्हजो बड्डे हांगाच जावचो आनी हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन अशें मागता तुमी फुडें एक्स स्टुडंट जातले तुमी खंय तरी कामां बरें जातलें म्हणटना आपलें हायस्कूल हें केन्नाच सोडची न्हू दडाडीचो आमचो डेप्टी सरपंच बाब सुर्याबाई यांच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान आय विश हिम अ व्हेरी बेस्ट अँड हॅपी बर्थडे टू यू डियर सुर्या जायते काम करता तो आनीक म्हाकाय बरो जाय तो ताचो सपोर्ट मेवता आनी आमी जायती उदरगतीची कामां ना फकत रिवणाक ताचे एडवायस ताचे बाकीचे कनेक्ट्स ताचे जे दुसरे कडेन तांचे हे सगळे त्याच्या आदारान आमी जायती कामां करतात आमी पळयतात की पंचायत मेंबर निवडून येयलो आपले एक रिजोल्युशन घेता आनी मागीर रावता रिजोल्युशन घेवन रावन कांयच जायना ह्या फायलीचे फॉलोअप करपाक जाय पणजे वचपाक जाय बिडिओन वचपाक जाय इंजिनियराक हाडपाक जाय टेपी लावपाक जाय जायतो वावर आसा तो आमदार करतलो म्हणून रावलो जर जाय जाल्यार जायना हें नेटवर्क आसता आमचे पंचायत मेंबर आमचे सरपंच आमचे जिल्हा पंचायत आमचे बिडिओज हांच्या उपरांत सुर्याचें काम जें आसा आमचो भाई आसा तो सगळे ऑफिसान वयता दारान रावन म्हाका फोन करता आपूण भितर वयता ती फायल काडपाक लाय ताजी सिग्नेचर मारपाक लाय आनी ती व्हरून दुसऱ्या ऑफिसान येता अशें 20 डिपार्टमेंटां भोंवले उपरांत एक काम जाता कामां कशी जायना एक फावटी रिजोल्युशन घेतलें आनी एका बरोबर दंड करून काम येवन पडटलें हें सगळें काम करपाक ह्या पंचायतीचे सरपंच आनी आमचे डेप्टी सरपंच खूब काम करतात ह्या पंचायत मेंबराचें ताणें आपापली कामां घेवन फुडें गेले जर जायतो वावर जावपाक शकता हांव चड वेळ घेना परत एक फावटी आमच्या गांवचोच भाव आयज एका व्हडल्या पदाचेर वयता आनीक गांवांत भितर आसले डेप्टी सरपंच जावं पूण ल्हान पद आसल्यार पसून व्हडलीं कामां तेज्या हातभार लायता आमी जायतीं कामां आज घेतलेलीं आसात पंचायत बिल्डींग आमची बांदून आतां कंप्लीट जाता दुसरे फेजीचें काम आमी हॉल थंय वयर काडटात आमी एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर गेले RMD म्हणजे रुरल मेडिकल सेंटर बांदपा खातीर काम हातीन घेयलें पूण कोणी तरी थिंगा काम एक्सकॅवेशन चलता आसतना एक लिटिगेशन जालें आनी कोणी त्या जमनीचेर आपले कितें प्रॉब्लम सांगले डिस्प्यूट एरायज केले म्हणून तें काम थंय उरलेलें आसा जायतीं रस्त्याची कामां आतां तुमकां दिसतलें की रोखडेंच आमकां अंडरग्रावंड केबलिंगाचो फायदो जातलो आयज ह्या गांवांतल्यान एक व्हडली लायन गेल्ली आसा 24 आवर्स तुमकां उदकूय मेवतलें खंयच्याच गांवांक मेळना अशें 24 आवर्स लायट अनइंटरप्टेड अनडिसरप्टेड तशेंच उदकाची सोय तुमकां करपा खातीर ही लायन ड्रॉ केल्ली आसा हें सगळें काम करता आसतना आमकां रस्तो एखादें फोडचो पडटा तो रोखडोच आमी रिवायवूय करतले आनी ही कामां जी जातात तांचे तुमचे सगळ्यांचें सहकार्य आसप खूब गरजेचें कोणाच्या घराच्या शेजारान गेल्या नंतर आमकां दिसता की हिंगा फोडनाका त्या सायडीन वच हें जायना परत परत झिगझॅग ट्रॅक्स घेवपाक मेळनात त्या खातीर आमकां केन्ना तुमी सांगल्या उपरांत पसून तें काम जायना पूण तें रिस्टोर करून दिवपाचें काम ही जबाबदारी आमी घेतात